नाफ्ता आम्ही शिफ्ट करता. ओके, इन्व्हेस्टिगेशन जातली तेजेर, कांयच चिंता करू नाका. आमी ऑलरेडी आमी डीजी शिपिंगाक कळयला. डीजी शिपिंग जे आसा शेवटी MPT इट इज कमिंग अंडर द ज्युरिडिक्शन ऑफ द डीजी शिपिंग. आमी डीजी शिपिंगाक सगळें हें कळयलां. रातीच बोट पावल्या. तूं राती पावना फुडें आतां रोखडोच म्हाका विचारपाक लागलो थोडो तरी वेळ राव. बुधवारा राती दोनापावला दर्यांतली ती नाफ्ताची वादग्रस्त बोट MPTचे बर्थ नंबर 8 हालयली. आता ते बोटीतलो नाफ्ता खंय अनलोड करपाचो ताचेर वाद. MPTचो चेअरमॅन खंय सड्यावेल्या गणेश एन्जिओप्लास्टात नाफ्ता देवंक सोदता. कळ्ळें की राती नलिनी बोट ती भायर आहली. ती राती परी बोट नंबर 8 हाडल्या MPTन आनी ती जो तर हें आसलो पळय नाफ्ता तो हांगासर शिफ्ट करपाक चालू आहा. सो आमचो विरोध आहा तेजेर. कित्याक 5-6 वर्सां पयलीं वर्नापुरी एक इन्सिडंट जाल्लो. ते इन्सिडंटान लोक अजून तेजेर परिणाम तेजो भोगता लोक. त्या खातीर आमचो विरोध आहा की आमी हे नाफ्ता हांगासर घेवचे ना. सड्यार बोगदा जेटी ह्या भागांत इफेक्ट जातलो. हांगासर 2 स्कुलां आसा, देवळां आसा आनी सरावंडींग 10,000-15,000 लोक रावता. ते लोकांच्या मदीं संभ्रम आहा की कितें करतात. हांगा हे गणेश एन्जिओप्लास्टाच्या फाटल्यान आसा ते फक्त इटेबल ऑयल दवरपाक आसा अशें करून हांगासर हाडलेली ही काँग्रेस गव्हर्मेंटान हाडलेली. आतां अशें चल्लां की हांगासर तो नाफ्ता जो आहा अत्यंत प्रदुशणाचो नाफ्ता तो हाडून हांगा दवरपाचो आहा. तो आमचे CM बाबाकूय रिक्वेस्ट करूंक सोदता सगळ्या आमच्या गव्हर्मेंटाक की हे नाफ्ता हाडून आमच्या तकलेचेर मारपाचें न्हू. आमचें जीवन मूल्यवान आहा तें राखपाचें कार्य आमची रक्षा करपाची कार्य गव्हर्मेंटाची आहा आनी MPTची आहा. हे आतां इतकेच आमचे लोक आसा हेच्या फुडें आमी अखंड मोर्चा करतले पूण हांगा आमी घालूंक दिवचे ना. आमचे इतकेच मागणें आहा की आमी हांगा मुरगांवान कशेंच घालून दिवपाचें ना. पयलींच कितें काँग्रेसी राज्यान कितें केलें ते पचले तांकां पूण आमचो सरकार आमचे हांगासर लोक आमची जनता हेच्या फाटीं आमी सगळे आसतले आनी सगळे भुरगे हे सगळे वाड्यार भुरगे सगळे एकठांय जाले ते फक्त हेकाच लागून की नाफ्ता आमकां हांगा गणेश बंदर आमचे जेटीर आमच्या सड्यार आमी हाडून दिवपाना इतकेंच सांगूंक सोदता. ह्या विशयाचेर आतापर्यंत डिसिजन आमचें आसलेलें पळय आमी मुरगांव मतदारसंघांतून हांव आमदार म्हणून मंत्री म्हणून की नाफ्ताची वेसल हांगा हाडून खाली करूंक सोदता पळय त्या डिसिजनाचेर CMाचें डिसिजन कितें तें सांगूना. आतां CMाक मेळून येयलां आनी त्या चेअरमॅनान ती हें करून CMाक कितें तरी सांगून तें हांगा घालपाचें केलां आनी तो चेअरमॅन गेला दिल्ली. हांवें CMाक क्लियर सांगलां की त्या लोकांक हांव फेस करूंक शकना. तूं फाल्यां येवन तांकां एड्रेस कर. तेन्ना CM फाल्यां येवपाचो आहा. आतां तुमी कितें आहा तें CMा कडेन फाल्यां प्रश्न करा विचारा. म्हाजें प्रामाणीक मत आहा की हेचे फुडें अशें चलत जायत जाल्यार बरें जावचें ना. आनी गणेश एन्जिओप्लास्टाच्या ओनराक पासून हांवें 4दा जेन्ना हें केलो उलोवपाक सांगपाक की बाबा तूं हें अशें कर नाका जाल्यार तो फोनूय घेयना अशें 2 दीस जाले. तेन्ना डिसिजन आमचें कितें आहा म्हाजें ह्या गणेश एन्जिओप्लास्टा खातीर तें तुमकां हांव मागीर सांगतलो. तुमकां सगळ्यांक आमी केल्लो मुवमेंट तुमच्या पावरान दिसता काय अगेन्स्ट दिसतालें? तुमकां आमी कितें मुवमेंट केला पळय हांगा नाफ्ता हाडून घालचो ना असो दिसता तें रॉंग आहा. सगळ्यांनी ऑपोजिशन वाले भायल्या सगळ्या पार्टीचे सगळ्यांनी घातले म्हाजेर की हांवें हाडला म्हणटो. हांवें हाडलो जाल्यार येदे व्हडलें एजिटेशन आमी करिनासले. सरकारान वचून सरकारा मनशान एजिटेशन करप न्हय म्हाकाय कळटा पण इन द इंट्रस्ट ऑफ पब्लीक आमी तुमच्या वांगडा उबे रावंक जाय. ना जाल्यार आमकां किंमत ना. शेवटी पब्लीक आसा जाल्यार लिडर आसता. काँग्रेस म्हणटा बोट MPTत हालोवपाचो अध्याय जालो. आता सरकारान दिल्ल्या उतरा प्रमाण MPTच्या चेअरमॅनाचेर कारवाय सुरू करची. नाफ्ताच्या बोटीच्या लचाण मुरगांव आनी दोनापावला येवंक जबाबदार तो. मुख्यमंत्र्यान आतां वेसल गेल्लो आसा. सो तुजी आतां तकली म्हाका दिसता तो कोण करप्शनांत तुगे मंत्री इनवॉल्व बी आशिल्लो जावं तो MPTचो चेअरमॅन ताका तुमी भिताले. सो तेजेर ते तुमी सांगलें तेजेर पुलीस कंप्लेन करतलो. मदीं तो कॉपरेट करपाना म्हणून आमी केल्लो ना म्हणून. सो आतां वेसल गेल्लें आसा. तूं आतां फ्री आसा MPTच्या चेअरमॅनाचेर केस फायल करपाक आनी तो जो मंत्री इनवॉल्व आशिल्लो ते वेसल हाडपाक तेजेर एक्शन घेवपाक. सो मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की ताबडतोब ही प्रक्रिया तूं सुरू करूं. प्रपोज केलेलो आसा की स्थानीक आमदार मिलिंद नायक जो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा तो रिस्पॉन्सिबल आसा म्हणून ती बोट हांगा गोंयान हाडपाक लागून तेणें फक्त ही हाडपाचें कारण कितें भितर नाफ्ता आसलेले आनी नाफ्ताचो वत आसलेलो 15 कोटी आनी तेंचे डिलिंग जाल्लेले की बाबा 1 करोडाक ती नाफ्ता घेवपाक लागून. हे बोटीच्या प्रकरणाची चौकशी जावंक जाय म्हणून पोर्ट्स मंत्री मायकल खंय मुख्यमंत्र्याक बरोवपाचो आसा. हाचे फुडें असल्यो बोटी MPTत येवंक दिवचे ना. वी विल रायट टू DG शिपिंग एंड MPT स्टेट गव्हर्नमेंट एज अ चीफ मिनिस्टर ऑल्सो आय विल रिक्वेस्ट CM टू रायट की आमचे परवानगी शिवाय तुम्ही हे शिप्स असल्यो हाडचे ना. नॉर्मल शिप्स येता पॅसेंजर घेवन येता तेंचे जे रेग्युलर कार्गो येता फ्रॉम आउटसाइड द स्टेट or आउटसाइड द कंट्री ते घेऊन येऊंक जाता. बट ऑनले डेंजरस कार्गो जे
नाफ्ता वो आनी कसले प्रोडक्ट्स पेट्रोलियम रिलेटेड प्रोडक्ट्स वीच नेवर कम टू एमपीटी केन्नाच ह्या पयलीं एमपीटीन येवंक ना असले जो तर कार्गो एमपीटीन येता जाल्यार स्टेट गव्हर्मेंटाचे परमिशन घेवपाक व्हेरी इम्पॉर्टंट. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.